देवगिरी टी कुलदेवता दर्शन पड़ते शिले आमगे सक्कड़ वीक्षकांक नमस्कार। आयचे हे एपिसोडांत आमी तुमका एक विशेष देवस्थानाचे दर्शन करीत आसाची। गोवाचे हे देवस्थान वर्सपुर्ती उदकांत आसता, म्हळ्यार जलावृत जावन आसता। वर्सांत एक जवो दोन म्हयने मात्र हे जनाक पळोवचेक जाता। हें एक पुरातन देवस्थान जावन आसा। हाजी नांव सोमेश्वर। गोवाचे सांगवम तालुको एक मुख्य जलले तालुक जावन आसा। दक्षिण गोवांत आसचे हे तालुकेंत सुमार 45 हळ्ळी आसा। ती तांत भितर कुर्डी म्हळ्ळे एक हळ्ळी वरें आशिल्ली। सांगवम डॅम बांदिल्ले तेदना हे कुर्डी म्हळ्ळे गांव उदकांत बुडोका जाल्लो। तेदना थंयचे जनाक सरकाराच्यान विंगड कडेन रावचे वेवस्था केलेले आसा। आतय वर्सा एक पटी ता देवस्थान आमकां पळोवचेक मेळटा। आयचे हे एपिसोडांत आमी ह्या देवस्थानाचे दर्शन करूया। सांगे तालुक्याचो कुर्डी हो गांव, हो गांव तसो इल्लोसो, पूण आज हो गांव अस्तित्वांत ना। कारण हो गांव सळावलीच्या धरणाच्या उदकाच्या अंडर तो आज बुडला। जुवारी न्हंय गोवाची एक होड न्हंय। सुमार 92 किलोमिटर्स ही न्हंय वळता। सुमार 6 तालुक्यांत ही न्हंय वळता। हे जुवारी न्हंयक अघनाशिनी म्हळेल नांव आसा। हे जुवारी न्हंयक तीन उपनद आसाती, तांतू एक उगम, अनेक कुशवती, अनेक सललीम। हे तिनी हाजी उपनदी। सललीम नदीक सांगवम तालुक्यांत डॅम बांदला। हे डॅमा भितर कुर्डी म्हळ्ळे एक हळ्ळी जलावृत जावन मुळांत आसा। थंय आतां खंयची जनवसती ना। जाल्यार थंयचे सोमेश्वर देवस्थानाचे दर्शन वर्सा एक पटी जाता। ह्या पटी मे म्हयन्यांत आमकां त्या देवस्थान पळोवचेक मेळ्ळें। ते आमगेले ह्या कार्यक्रमाचे वीक्षका खातीर आमी आज दाखयत आसा ती। कुर्डीचे ह्या देवस्थाना लागी आमी फुडें देवस्थान आशिल्ले अवशेश पळोवयात। तुळसी कट्टो, दीपस्तंभ तशीची देवस्थाना संबंद पाविल्ले विंगड थोडी थोडी बांदप। देवस्थानाचे द्वार थंय देवाले नांवाचे बोर्डूय तुमी पळोवयात। तशीची मुख्य जावन लिंग थंय आनीक एक तशी आसा। नमस्कार। देवगिरी कुलदेवता दर्शनाची टीम आजी सांगवेन म्हणले गोवाचे एक तालुका दाखवला। मस्त स्वल्प दूर असे एक कुर्डी म्हणले एक गावांत आयल्याचे। हांगाची विशेष कसं म्हणजे हांगा एक सोमनाथेश्वर देवस्थान असं। सोमनाथेश्वर हांगा देवस्थान खाली वर्षाक एक म्हयनो मात्र तुमकां पळोवचें मेळटा। वरले टायमार ते उदकांत बुड्डून आसता। हांगा कोणय येवकार जाल्यार मस्त त्रास आसा। तुमी उदका वाट्टेरी 4-5 किलोमिटर चमकून येवका। एकच कसं म्हळ्यार मे म्हयन्यांत तुमकां एक म्हयन्यांत हांगा येवचें जाता। हे देवस्थानांत येवकार जाल्यार उदका वाट आसा। जाल्यार तुमी कारार येवत जाल्यार येव येता खाली एक म्हयनो मात्र। वरलेले 1 म्हयनो देवस्थान उदकांत बुड्डून आसता।
हंगाशील देवस्थान स्थलांतर के गोवंतशिले खंची खंची अपरूपेरी तुम्हें पळयना ते देवस्थान तुमका दाखोवपाक म्हणून आम्ही देवगिरी कुलदेवता दर्शन दाखोवन प्रयत्न करता आसाची. ह्या देवळाच्या एका पायथ्या कडेन म्हणजे ताजे फाउंडेशना कडेन एक शिलालेख मेळिल्लो आसा. ताजेर षष्टदेव पयलो 960 साली हांणी हें देवूळ बांदून पुराय केलें असो उल्लेख मेळटा. हाजे वेल्यान हें देवूळ 10व्या शतकांतलें अशें कळटा. हे देवळाची जर एकंदर तुम्ही जर आर्किटेक्चर पळयलें तर 10व्या शतकांत कदम शिल्पकलेचो कसो विस्तार जालो हाजे वेल्यान आमकां तें समजता. हे देवळाचे बाजूकूच आनी एक देवळाचे प्लिंथ मेळिल्ली आसा, ती बी ताणें शिफ्ट केल्ली आसा. हे शिफ्टिंगाक ट्रान्सप्लांटेशन अशें म्हणटात. म्हणजे मॉन्युमेंट शिफ्ट करचे पयलीं ते मॉन्युमेंटाच्या प्रत्येक फातराचेर नंबर घालतात आनी तोच मागीर तशेच पद्दतीन ते मॉन्युमेंट डिसमँटल करतात. डिसमँटल करतकीर एक जागो पळयतात जे तरेन हो मॉन्युमेंट थंय सुरक्षीत उरतलो, सेफ जागो पळयतात आनी तो परत थंय एसेंबल करतात. हाका ट्रान्सप्लांटेशन म्हणटात. गोंयांत ट्रान्सप्लांटेशन केल्लें हें जवळ जवळ दुसरें उदाहरण आसपाक शकता. कुर्डी हांगा आनीक इम्पॉर्टंट एक अशें आमकां शिल्प मेळिल्लें आसा. पूण ह्या गांवांत जायते कलाकार, जायते ऐतिहासीक वास्तू जावन गेल्यो. तातूंतल्यो दोन अश्यो वास्तू म्हणजे एक म्हणजे थंयचें महादेवाचें देवूळ, ताका आज कुर्डी महादेव टॅम्पल अशें म्हणून वळखतात. आनी हें देवूळ इतलें म्हत्वाचें आशिल्लें की आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियाक जेन्ना हें देवळाचें म्हत्व कळ्ळें तेन्ना ताणें तो मॉन्युमेंट म्हूण डिक्लेर केलो आनी ताचें ट्रान्सप्लांटेशन केलें. सळावले धरणाच्या बाजूक आशिल्लें कुर्डी महादेवाचें हें ट्रान्सप्लांटेड टॅम्पल. हें देवळाचें विशिश्ट म्हणजे वैशिश्ट म्हणजे जवळ जवळ 10व्या शतकांत हें देवूळ बांदिल्ल्याचो उल्लेख मेळटा. गोवा कदम राजा षष्टदेव पयलो जाणें कदम राज्य गोंयांत स्थापन केलें ताजो काळ हे देवळाचेर मेळटा. कुर्डी हांगा मदर गॉडेस नांवाचें एक शिल्प मेळिल्लें आशिल्लें. तेंय बी तशेंच बुडपाचें ताजी पॉसिबिलिटी आशिल्ली. म्हणून आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंटान तेन्ना हें व्हडलें जें शिल्प जें आसा जे कडेन एक मदर म्हणजे आवय निदिली दाखयल्या आनी तिजे उजव्या हाताक एक ल्हानशें भुरगें दाखयलां, हें कट करून ट्रान्सप्लांटेशन करून तें वेर्णा पठाराचेर सद्याक स्थलांतर केल्लें आसा. सो कुर्डीचे ह्यो दोन म्हत्वाचे मॉन्युमेंट्स, एक म्हणजे कुर्डी टॅम्पल जें सद्या सळावळे धरणाचेर आसा आनी ASI आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हांणी तें ट्रान्सप्लांटेशन केल्लें आसा. आनी दुसरें म्हणजे मदर गॉडेसाचें व्हडलें स्कल्पचर किंवां शिल्प जें लॅटरायट स्टोनान आसा आनी तें स्टेट आर्कियोलॉजीन ट्रान्सप्लांट केल्लें आसा. सांगवान लागी आसचे सुमार सन सन देवस्थानाचे दर्शन वरेन आमी आज हे कार्यक्रम करतासती. तांतू सुरेख आमी पळोवया श्री महामाया देवस्थान. सुंदर वेवस्थीत जालेल ह्या देवस्थानांतू महामाया देवीले एक सुंदर मुर्ती आसा. ताका थंयची मेळचे गांवटे फुल्लाचे अति सुंदर अलंकार थंयची जन करता ती आनी देवीक सदांची आरती करता ती. प्रति घरांत तू स्थिर बैस गती तुझी महालक्ष्मी, प्रति घरांत तू
स्थिर बैसगति तुची महालक्ष्मी वितत महिमा पतित पावन वितत महिमा पतित पावन श्रीपति ले सेवा सदत दीनु प्रति घरा तु स्थिर बैस गति तुची महालक्ष्मी प्रति घरा तु। नमस्कार, हाँ लक्ष्मण नोनू गांवकर, हाँ रहता मुदलवाड़ो कोटाली। आमचे मूल देव पायदेव देवस्थान ये आमचे ग्रामदेव आणि आमचे हे महामाया पुरीस हे आमचे जुने मंदिर आम्ही हांगा 94 सिक्सिफी केल्ले आसा। पयले आम्ही ते असे कौलारूचेरच स्थापन केल्ले आणि फोटो असो देवीचो लावून आम्ही तेजेर एक जीर्णोद्धार केल्ली। नंतर आम्ही 96 मूर्ती स्थापन केली आणि आता 2023 आम्ही हे पक्के बांधकाम करून आणि हालीच आम्ही त्याचो जीर्णोद्धार केलो असा। आम्ही हांगा मल्लवाडो झरेवाडो आणि तेमचीवाडो असे तीन वाडीकरी लोक असा। हांगाचे आणी एक देवस्थान श्री कालनाथ देवस्थान। कालनाथ म्हळ्यार ईश्वराले एक रूप। सुंदर गोपुराचे ह्या देवस्थाना मुखारी दीपस्तंभ तुळसी कट्टो असा। ते भितरी श्री कालनाथ देवालय एक लिंग रूप असा। देवस्थाना एद्राक नंदी वरेन ह्या देवस्थानाक असचे। हांगाचे न्हंयचे तडेरी श्री विठ्ठल देवस्थान असा। ह्या विठ्ठल देवस्थान सुंदर जिल्ल्याले एक प्रवेश द्वारा भितर असा। देवस्थाना मुखारी एक होडू तुळसी कट्ट असा। गळ्या भक्तीची माळा माय पापाची सांकळा। गळ्या भक्तीची माळा माय पापाची सांकळा। पुण्याचं कळशू भरा पुण्या
देवाचो कलश उभरा पंढरी रायाले पायुधरा पंढरी रायाले पायुधरा पंढरी रायाले पायुधरा चे श्री दत्त मंदिर सुंदरस सान जल्यारी अत्यंत व्यवस्थित जावन हे देवस्थान केला देवस्थाना मुखारी सुंदर जल्लो तुळसी कट्टस देवस्थाना भितरी त्रिमूर्तीन बालरूप घेवन आईल काणयेचे उडगास हाडचितसले श्री गुरुदेव दत्ताले मूर्त्यस अत्यंत सुंदर जल्लेली ही मूर्त्यस देवा नी नलिदुबा देवा नी वलिदुबा इन्नेष्टु काल ना ताळली इन्नेष्टु काल ना ताळली देवा नी वलिदुबा देवा नी वलिदुबा ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ದೇವ ನೀ ಒಲಿದುಬಾ ದೇವ ನೀ ಒಲಿದುಬಾ ಹೇ ಪರಿಸರಂತು ಗೋಲ ಏಕ ಗೋಪುರ ಜಾವನು ವೀರ ಮಾರುತಿ ದೇವಸ್ಥಾನಸ ಹಂತು ಶ್ರೀ ಆಂಜನೇಯ ದೇವಾಲಯ ವಿಗ್ರಹ ಸುಂದರ ಜಾನಸ ಜೈ ಹನುಮಾನ್ ಗುರು ಜೈ ಪವಮಾನ್ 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 ಅಂಜನಿ ಗರ್ಭದಿ ಹುಟ್ಟಿಹನು ಲಕ್ಷರಾಮನಲಿ ಇಟ್ಟಿಹನು ಅಂಜನಿ ಗರ್ಭದಿ ಹುಟ್ಟಿಹನು ಲಕ್ಷರಾಮನಲಿ ಇಟ್ಟಿಹನು ಹಂಗಾಚಿ ಮುಕಾರಿ ಶ್ರೀ ಗಣಪತಿ ದೇವಾಲಯ ದೇವಸ್ಥಾನಸ ಗಣಪತಿ ವಿಗ್ರಹ ಸುಂದರ ಜಾವನಸ ತಕ್ಕ ತಂಬಡೆ ಫುಲ್ಲಾನಿ ಅನಿ ದಿರ್ಬಾಂಕುರಾನಿ ಸದಾ ಅಲಂಕಾರ ಕೋರ್ನು ಪೂಜ್ ಕರ್ತತಿ ಅಪ್ರಮೇಯ ಗಣನಾಥ ಅಮೇಯ ಕ್ಷಿಪ್ರ ಫಲದಾತ ಗಜಾನನ ಅಪ್ರಮೇಯ ಗಣನಾಥ ಅಮೇಯ ಕ್ಷಿಪ್ರ ಫಲದಾತ ಗಜಾನನ ಸುಪ್ರಸಿದ್ಧ ಜಯ ಗಜವದನ ಹೇ ಪರಿಸರಂತು ಅಷ್ಟೇ ಅನೇಕ ಮುಖ್ಯ ಜಲಲ್ ದೇವಸ್ಥಾನ ಮಳರಿ ಶ್ರೀ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮೀ ದೇವಸ್ಥಾನ ಹೇ ದೇವಸ್ಥಾನ ಮುಖರಿ ಸುಂದರ ಜಲಲ್ ತುಳಸಿ ಕಟ್ಟಸ ದೇವಸ್ಥಾನ ಭಿತ್ತರಿ ಪ್ರಭಾವಳಿ ಮದೆಂತು ರಬ್ಬಿಲೆ ಶ್ರೀ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮೀಲೆ ಅತ್ಯಂತ ಸುಂದರ ವಿಗ್ರಹ ಅಸ ಪ್ರತಿ ಘರಾಂತು ಸ್ಥಿರ ಬೈಸ ಗತಿ ತುಂಚಿ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮೀ ಪ್ರತಿ ಘರಾಂತು ಸ್ಥಿರ ಬೈಸ ಗತಿ ತುಂಚಿ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮೀ ವಿತತ ಮಹಿಮಾ ಪತಿತ ಪಾವನ ವಿತತ ಮಹಿಮಾ ಪತಿತ ಪಾವನ ಶ್ರೀಪತಿಲೆ ಸೇವಾ ಸದತ ದೀನು ಪ್ರತಿ ಘರಾಂತು ಸ್ಥಿರ ಬೈಸ ಗತಿ ತುಂಚಿ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮೀ ಪ್ರತಿ ಘರಾಂತು ಸ್ಥಿರ ಬೈಸ ಗತಿ ತುಂಚಿ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮೀ
अजरुद्रसुरवंदित विमले अजरुद्रसुरवंदित विमले भजकभा हंगाची ज्ञानदायिनी सरस्वती देवीन वीणा धोरणू बशीले एक विग्रह अस तशीची गणपतीले एक विग्रह वरेन ह्या देवस्थानांत अस तशी जावनू अति मंगलदायक जलले लक्ष्मी सरस्वती आणि गणपतीले एक संगम ह्या देवस्थानांतू अस म्हणवेत नैंतल्या लागी दत्तपादुका जावनू श्री गुरुदेव दत्ताले आनी एक देवस्थान अस थंय श्री ज्ञानराज माऊली म्हणलेले एक यतिवर्याले एक विग्रह जावनू एक सान देवस्थानही अस ते ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ಇನ್ನೆಷ್ಟು ಕಾಲ ನಾ ತಾಳಲಿ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ದೇವ ನೀವಲಿದು ಬಾ ಶ್ರೀ ಗೋಪಿನಾಥ ದೇವಸ್ಥಾನ ಮುಖರಿ ಏಕ ಪುರಾತಂಜಲೆಲೆ ತಳೆಸ ದೇವಸ್ಥಾನ ಭಿತ್ತರಿ ವೇಣು ಧರ್ಲಲೊ ಶ್ರೀ ಗೋಪಿನಾಥ ಕೃಷ್ಣಾಲೆ ಏಕ ಸುಂದರ ಜಲೆಲೆ ವಿಗ್ರಹ ಅಸ ಗೋವಾಚೆ ಸಾಂಗ್ವೆಮ್ ತಾಲೂಕ ಏಕ ಸುಂದರ ಪ್ರದೇಶ ಹಂಗಾಚೆ ರಮಣೀಯ ಸ್ಥಳ ಅನೇಕ ನೇತ್ರಾವಳಿಚೆ ಬುಡ್ಬುಡ್ ತಳೆ ಜವೊ ಬುಡ್ಬುಡ್ಯಾಂಚಿ ತಾಳಿ ಮಳ್ಳಲೆ ಏಕ ನಾವು ಅಪಾವಿಲ್ಲೆ ಏಕ ಜಾಗೋ ಶ್ರೀ ಗೋಪಿನಾಥ ದೇವಸ್ಥಾನ ಮುಖಾರಿ ಏಕ ಬಾಕ್ಸ್ ಶೇಪಾಚೆ ಮುರೆ ಪತ್ರಾಚೆ ಆವರಣ ಭಿತ್ತರಿ ತಳೆಸ ಹ್ಯಾ ಏಕ ಸುಮಾರು 400 ವರ್ಷ ಅದ್ಲಿ ತಳೆ ಮಂಟಾತಿ ಅಂತೂ ತತ್ತವಳಿ ಬುಡ್ಬುಡ್ ಮಳಲೆ ಶಬ್ದ ಕರ್ತಜಿ ವಾರ್ಯ ಪುಗ್ಗೆ ಎತ್ತಾತಿ ಹ್ಯಾ ಪುಗ್ಗೆ ತಾಳಿ ಪೆಟ್ಟಿಲಲ್ಲಿ ತದ್ನ ಚಡ್ ಚಡ್ ಯೋಚು ಮಣಕೆ ಅಮಕ ದಿಸ್ತ ಹ್ಯಾ ಪೊಳೋಚಾಕ ಮಸ್ತ್ ಜನ ಪ್ರವಾಸಿ ಹಂಗೆತ್ತಾತಿ ತಳ್ಯಾಚೆ ಪರಿಸರ ಸುಂದರ ಜಾವನಸ ಥೊಡೆ ಜನ ಉತ್ಕ ಬಿತ್ತವೈಲೆ ಏಕ ರಾಸಾಯನಿಕ ಕ್ರಿಯೆ ನಿಮಿತ್ತ ಮೀಥೇನ್ ಗ್ಯಾಸ ಬಾಹ್ಯ ಯೋಚ ದಿಕ್ಕೂ ಅಶಿ ವಾರ್ಯ ಪುಗ್ಗೆತ್ತಾತಿ ಮಂಟಾತಿ ಅನಿ ಥೊಡೆ ಹಂಗ ಸಲ್ಫರ ಅಂಶ ಚಡಶಿಲ್ ನಿಮಿತ್ತ ಅಶಿ ಜತ್ತಾ ಮಂಟಾತಿ ಅನಿ ಅಮ್ಮಿ ಕ್ಲಾಪ್ಸ್ ಮಾರ್ಲಲ್ ತದ್ನ ಚಡ್ ಪುಗ್ಗೆವಚೆ ಕೇವಲ ಮಾನಸಿಕ ಕಲ್ಪನಾ ಮಣ್ ಥೊಡೆ ಜನ ಮಂಟಾತಿ ಜಲರಿ ಹ್ಯಾ ಏಕ ವಿಶೇಷ ಜಲಲ್ ಪ್ರದೇಶ ಜಾವನಸ ಹ್ಯಾ ತಳೆ ಏಕ ಪ್ರವಾಸಿ ಆಕರ್ಷಣ ಕೇಂದ್ರ ಜಾವನಸ ದೇವಗಿರಿ ಟಿ ಕುಲದೇವತಾ ದರ್ಶನಾಚೆ ಹೇ ಎಪಿಸೋಡ್ ಅಂತೂ ತುಮಿ ಗೋವಾಚೆ ಸಾಂಗ್ವೆಮ್ ತಾಲೂಕಂತೂ ಅಷ್ಟೇ ಕೆಲವು ಪುರಾತನ ದೇವಸ್ಥಾನಾಚೆ ದರ್ಶನ ಕೇಳಲ್ಲ ಸರ್ ಮುಖವೆಲ್ ಎಪಿಸೋಡ್ ಅಂತೂ ಗೋವಾಚೆ
कुलदेवताचे देवस्थानाचे एक 50 एपिसोडाचे एक सिरीज करच्याक आम्ही काम हातात घेतले. हका देवगिरी टी हानी प्रायोजकत्व केलेले. युथ ऑफ GSB चॅनलांतू तुम्ही 50 एपिसोड विंगड विंगड देवस्थान पळयले. सर हे आयचे 49th एपिसोड आणि एक एपिसोड म्हणजे 50 एपिसोड मुखावेलवार तुम्ही पळवचा असती. 50 एपिसोड वरेन तुम्ही पळवचा असती. देवगिरी टी कुलदेवता दर्शनाचे आखरी एपिसोड आंतू म्हणजे 50 एपिसोड आंतू वीरभद्र म्हणले देवान एक व्यक्तील वैरी आवेश येऊन तेदना थै सांगवेम तालुक्यातू चोलचितसले एक धार्मिक जनपद उत्सव तुम्ही पळवचा असची. तशीची थै असचे पैक देव देवस्थान श्री सातेरी देवस्थान आणि थोडे देवस्थानाचे दर्शन तुम्ही कडे एपिसोडांतू करचे असती. आयचे हे एपिसोड पळयले तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद आणि नमस्कार. तुम्ही पळयल नंतर हाजी लिंक तुमगेले इष्टमित्रां मध्येंतू वांटून घेवच्याक विसरू नका. ती आमगेले सर्व एपिसोड्स अनेक पटी तुम्ही पळयाती. युथ ऑफ GSB चॅनल सबस्क्राईब कराती म्हणतची हे एपिसोड हांगाक अंत्य करता. धन्यवाद.